व्यासपीठाचेर उपस्थित मान्यवर शिक्षक वर्ग पालक आणि भुरग्यांक म्हजो नमस्कार। फर्स्ट ऑफ ऑल हांव हांगा तुमकां व्हडलें भाशण दिवपाक किंवा उपदेश करपाक येवना दोन कारणांक लागून। एक म्हणजे एज अ स्टुडंट म्हाकाय खबर आसा भाशणबाजीन कितलो वाज येता तो, आनी सेकंड म्हणजे हांव तुमचे परस फक्त 5 वर्सांनी व्हडलें, चड व्हडलें न्ही। सो वी आर लायक फ्रेंड्स। आमी सगळी युनिकली टॅलेंटेड, प्रत्येका कडेन कितें ना कितें कला आसता। कोणा कडेन गाण्याची आसता, कोणा कडेन डान्सिंगाची आसता, कोण बरें मोनोलॉग करता, आनी आमी तशी सगळे प्रकारची मस्ती करपाची, पावसांत भिजपाचें, आयस्क्रीम खावपाचें, नाचपाचें आनी ताच्याच बरोबर अभ्यासय करपाचो, व्हेरी इम्पॉर्टंट। तर हांगा हांव तुमकां फक्त म्हज्या लायफांतले काही टर्निंग पॉयंट्स आनी म्हजी सिक्रेट्स सांगपाक आयलां, आनी म्हाका खात्री आसा की ती तुमकां नक्की आवडटली, कित्याक एक म्हणजे ताजे पासून तुमकां खूब फायदो जातलो, आनी दुसरें म्हणजे ती म्हजी नॉलेज न्ही, तर ही आमकां आमच्या ऋषी संस्कृतींतल्यान मेळिल्ली पुरातन विद्या। म्हजें शिक्षण मराठी मिडियमांत डॉक्टर के.बी. हेडगेवार स्कुलाक जालें। स्कुलाक आमकां खूब स्तोत्रां आनी श्लोक शिकयताले, जाचो फायदो म्हाका आज पर्यंत जाता। आमचें स्कूल हिंदू स्कूल, सो प्रत्येक हिंदू फेस्टिवल सेलिब्रेट करतात। फॉर एग्जाम्पल गोकुळाष्टमी, हायस्कुलाक आमी पिरामिड करतात, तशेंच प्रायमरीक राधा कृष्णाची रॅली आसता, मिरवणूक, मागीर गणेश चतुर्थीक आमच्या स्कुलाक आर्टी कॉम्पिटिशन आसता, नागपंचमीक आमकां खरें नाग हाडून तांचे बद्दल इन्फॉर्मेशन दितात। हांव प्रायमरी आसतना खूब इव्हेंट्सां, फॅन्सी ड्रेस, कविता वाचन, मेमरी गेम अशे खूब इव्हेंट्सां पार्टिसिपेट करतालें, आनी म्हाका म्हज्या स्कुलाकच हांव जेन्ना KG1 आशिल्लें तेन्ना फॅन्सी ड्रेसाक म्हजें पयलें प्रायज मेळ्ळें, जें एक फर्स्ट प्रायज आशिल्लें। पण म्हजो एक्चुअल टर्निंग पॉयंट आयलो जेन्ना म्हाका ऑल गोवा लेवलाचेर सारस्वत फूड फेस्टिवलाक फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें। कित्याक स्कुलाक कशें जातालें तर स्कुलाक फक्त 25 to 30 पार्टिसिपंट्स आशिल्ले, आनी ते तितले पुरते लिमिटेड उरताले। पण सारस्वत फूड फेस्टिवलाक ऑल गोवाच्यान 70 पार्टिसिपंट्स आशिल्ले, एज ग्रुप 3 to 12 इयर्स आशिल्लो, आनी हांव हार्डली 4.5 वर्सांचें आशिल्लें। सो जेन्ना म्हाका सारस्वत फूड फेस्टिवलाक इतले 70 पार्टिसिपंटां मदीं फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें, तें प्रायज म्हज्या खातीर खूब स्पेशल आशिल्लें। ताचे नंतर म्हाका पप्पा मम्मा उमेदीन अशें खंय फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक बी व्हरताले। तर फॅन्सी ड्रेसाक सुद्दां म्हाका खूब प्रायजीस मेळ्ळ्या। म्हजे रोल फॅन्सी ड्रेसाक सदांच रामदास स्वामी, संत ज्ञानेश्वर, बाळ गंगाधर टिळक, विश्वामित्र ऋषी आनी स्वामी विवेकानंद अशा 5 थोर पुरुशांचे आसताले। हांगा हांव तुमकां एक सांगपाक सोदतां, खरें म्हणजे तुमकां न्ही तर तुमच्या पेरंट्सांक, की तुमी तुमच्या भुरग्यांक केन्नाच फॅन्सी ड्रेसाक भंगारवाली किंवा पिसाट अशे नेगेटीव रोल दिनाकात, कित्याक नेगेटीव रोल्स करून तुमकां प्रायजीस मेळटात, लोकांचे टाळयो मेळटात, पण तुमच्या भुरग्याचेर एक नेगेटीव छाप पडटा, आनी हाचो परिणाम आतांच न्ही तर फुडले 5-10 वर्सां सुद्दां जाता। जेन्ना तुमी खंय भोंवपाक वतात तेन्ना लोकांच्या तोंडांतल्यान सहज अरे इकडे भंगारवाली आयली अशें सुद्दां येतात। तर अरे इकडे भंगारवाली आयली अशें म्हणचे परस अरे हो विवेकानंद आयलो अशें लोकांच्या तोंडांतल्यान येवप सदांच बरें न्ही। तर फॅन्सी ड्रेसा व्यतिरिक्त आनीक 2 इव्हेंट्स जाका लागून म्हाका खूब फायदो जालो, ते म्हणजे इन्वोकेशन्स। इन्वोकेशन्स प्रत्येक प्रोग्रामाच्या सुरवातीक आसतात, ईशस्तवनां। तर म्हाका खूब कडेन आपयताले ईशस्तवनां म्हणपाक, आनी स्वामी अनुभवानंद, ब्रह्मेशानंद, पिंगुळेचे अण्णा महाराज आनी शंकराचार्य हांच्या मुखार म्हाका परफॉर्म करपाची संदी मेळ्ळी, प्लस तांचे आशिर्वादय मेळ्ळे। आनी सेकंड म्हणजे ऑल गोवा गिता चॅन्टिंग कॉम्पिटिशन्स। त्या कॉम्पिटिशनांनी एक म्हणजे म्हाका स्टेज कॉन्फिडन्स वाडलो, लोकांक फेस करपाचो कॉन्फिडन्स वाडलो। सेकंड म्हणजे उच्चार सुदारले, आनी थर्ड आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे म्हजी मेमरी वाडली। तर हांगा हांव तुमकां म्हजें एक सिक्रेट सांगपाक सोदतां। हें सुद्दां सिक्रेट म्हजें न्ही, आमकां आमच्या पुरातन ऋषी संस्कृतींतल्यानच मेळिल्लें। हांव जेन्ना 5 वर्सांचें आशिल्लें तेन्ना म्हाका बरोवपाक किंवा वाचपाक कळनाशिल्लें, सो तेन्ना म्हाका गितेचे सगळे अध्याय पप्पा शिकयतालो। आनी शिकयतालो म्हणजे कशें तर पयलीं एक लायन पप्पा म्हणटालो, तीच लायन हांव 5दा रिपीट करतालें। अशे श्लोकाचे 4 लायनी आसतात,
वाचता म्हणा. सो अशे तरेन जेन्ना तुमी पाठ करतात तेन्ना एक म्हणजे तुमी ते केन्ना विसरनात, ते तुमचे तकलेक घट्ट बसता. आनी सेकंड म्हणजे तुमची मेमरी वाडटा. आतां तुमचे फायनल एग्जाम्स जातकीर तुमकां हॉलिडेज पडटल्यो. सो सुटये तुमी मुद्दम एक प्रयोग करून पळयात. एक खंयचें स्तोत्र घेयात, तुमकां आवडटा तें स्तोत्र, आनी अशा पद्दतीन पाठ करून पळयात. जर तुमी ह्या पद्दतीन पाठांतर केलें जाल्यार ज्याची कोणाची पर्सेंटेज 50 to 60% येता ताची पर्सेंटेज सुद्दां तुमच्या नेक्स्ट स्टँडर्डाक म्हणजे 5th स्टँडर्डाक 5 ते 10% नक्की वाडटली. आनी प्लस कोणाची पर्सेंटेज कमी येता तो अशा पद्दतीन पाठ केल्यार गितेचो पूर्ण अध्याय सुद्दां पाठ करपाक शकता. तर हांगा म्हज्या लायफांतलो सेकंड टर्निंग पॉयंट म्हणजे जेन्ना हांव 5 वर्साचें आशिल्लें, म्हज्या गुरुजीन महेश कुमार चिंचखंडीन जे पद्मभूषण पंडीत बसवराज राजगुरू हांचे शिश्य, ताणें म्हाका क्लासिकल म्युझिक शिकपाक प्रेरीत केलें म्हणजे तेच म्हाका शिकयताले. इफ्फीच्या फर्स्ट स्टेजीचेर म्हाका अजीत कडकडेच्या स्टेजीचेर इन्वोकेशन आनी निर्गुणी भजन म्हणपाचो चान्स मेळ्ळो. सो तेन्नाच्यान हांवें फॅन्सी ड्रेस सोडलो आनी म्युझिकाच्या फिल्डान लक्ष घालपाक स्टार्ट केलें. आतां हांव सद्या हालीं कला अकादमी शिकता आनी म्हजो गुरुजी कला अकादमीचो म्युझिक फॅकल्टीचो डायरेक्टर. सो कला अकादमीचे इन्वोकेशन्स करपाक कला अकादमीच्या प्रोग्रामाक किंवा म्हज्या गुरुजीच्या गुरुपौर्णिमेक म्हाका खयाल्स म्हणपाची संदी मेळटा. हे सगळे अचिवमेंट्स म्हजे 4th स्टँडर्ड पर्यंत आशिल्ले. जेन्ना हांव हायस्कुलाक पावलें म्हणजे मेनली 5th, 6th आनी 7th स्टँडर्ड, तेन्ना म्हजो कॉन्फिडन्स लेवल अचानक देंवलो आनी स्कुलांतले खंयच्याय इव्हेंट्साक खंयच्याय कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट करपाक म्हाका भंय दिसतालो, कित्याक काय म्हणल्यार भुरगीं आसतलीं म्हणून. तर हांगा हांव तुमकां आनी एक सांगपाक सोदतां, म्हणजे रिक्वेस्ट करता की कोणी परफॉर्म करता आनी ती चुकली जाल्यार तांकां केन्ना हांसनाकात, कित्याक तांकां हांसून तुमकां कांय फायदो जायना, पण जो कोण परफॉर्म करता ताका नुकसान जावपाक शकता. उलट ताका नुकसान जाता, जें म्हाका जाल्लें आनी म्हणून हांव हें तुमकां सांगता. तर अशा वेळार म्हज्या लायफांतलो थर्ड आनी मेजर टर्निंग पॉयंट म्हणजे टॅलेक्सपो. आमच्या स्कुलांत दर वर्सा टॅलेक्सपो एक कॉम्पिटिशन जाता, टॅलंट एक्सपोजिशन. तातूंत ऑन स्टेज आनी ऑफ स्टेज अशे खुबशे इव्हेंट्स आसतात. ऑन स्टेज इव्हेंट्साक सिंगींग, मोनोलॉग, डान्सिंग, टंग ट्विस्टर अशे इव्हेंट्स, वेरेज ऑफ स्टेज इव्हेंट्साक मेहंदी, रंगोली, भेळ मेकिंग, सॅलड मेकिंग अशे 26 डिफरंट इव्हेंट्स असतात. आनी जाका सगळ्यांत चड प्रायजीस मेळटात ताका मोस्ट टॅलेंटेड स्टुडंट ऑफ द इयर ट्रॉफी मेळटा. सो त्या वर्सा हांव इवन सिंगींग कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट करपाक भितालें, कित्याक भुरगीं आसतलीं म्हणून. तर म्हाका पप्पान दाखयलें की हांव इतलें क्लासिकल म्युझिक शिकता, इतलेशें आसतना अजीत कडकडेच्या स्टेजीचेर परफॉर्म केलें आनी आतां स्कुलाक परफॉर्म करपाक भिता काय म्हणून. तर त्या वर्सा हांवें फक्त पप्पा दाखयता म्हणून आनी पप्पा जाय म्हणून हांवें 4 इव्हेंट्साक पार्टिसिपेट केलें आनी 4 इव्हेंट्साक म्हाका 2 फर्स्ट आनी 2 थर्ड प्रायजीस मेळून मोस्ट टॅलेंटेड स्टुडंट ऑफ द इयर ट्रॉफी मेळ्ळी. सो तेन्ना म्हजो कॉन्फिडन्स जो देंविल्लो तो अचानक वाडलो आनी हांवें त्या वर्सा ठरयलें की फुडल्या वर्साची ट्रॉफी हांवूच घेतलें. सो ह्या वर्सा सुद्दां हांवें फाटल्या फावटी चड इव्हेंट्साक पार्टिसिपेट केल्लें आनी ह्या वर्साची सुद्दां मोस्ट टॅलेंटेड स्टुडंट ऑफ द इयर ट्रॉफी म्हाकाच मेळ्ळी. सो सांगपाचो मूळ हेतू हो म्हणजे आजच्या काळाक शिक्षणा इतलेंच कलेक म्हत्व आसता. हांवें एक सुंदर कोट आसा पु ल देशपांडेचो, तांच्याच शब्दांत हांव तुमकां सांगता. आयुष्यात मला भावलेलं एक गुण सांगतो. उपजीविकेसाठी आवश्यक असणाऱ्या विषयांचं शिक्षण जरूर घ्या. पोटापाण्याचा उद्योग जिद्दीनं करा, पण एवढ्यावरच थांबू नका. साहित्य, चित्र, संगीत, नाट्य, शिल्प, खेळ यातल्या एखाद्या तरी कलेशी मैत्री जमवा. पोटापाण्याचा उद्योग तुम्हाला जमवी, पण कलेशी जमलेली मैत्री तुम्ही का जगायचं हे सांगून जाईल. तर तुमच्या स्कुलान म्हाका हांगा पळोवन म्हजे एक्सपिरियन्सीस शेअर करपाची अपॉर्च्युनिटी दिल्ल्या हांव तुमच्या स्कुलाचे तशेंच तुमच्या सिताराणीचे आभार मानता. आनी तुमी म्हजे सगळे सिक्रेट्स आनी टर्निंग पॉयंट्स
करता कोंकणी मोनोलॉग इव्हेंट मॅनेजर जो हांवें म्हज्या स्कुलाक टॅलेक्सपोक केला आनी ताका फर्स्ट प्रायज मेळिल्लें आनी सांगता हांव एका कृष्ण भजनान करता. अरे कितें जालां? त्यो लायटी सारक्यो कित्याक पेटनात? अरे बाबा सवका, कितेंय सकयल पडलें किंवा लोकांक कितेंय कमी पडल्यार त्या व्हंकलेची आवय सोडची ना म्हाका. ओ सॉरी आं, गडबडीन स्टेजीर केन्ना पावलें कळूंच ना. तुमी म्हाका वळखली न्ही? हांव ह्या साखरपुड्याचें इव्हेंट मॅनेजर साखरिका पुडेकार. कितें? साखरपुडे करता म्हणून साखरिका पुडेकार काय म्हणटा? ना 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 ना, ताजें कितें आसा? म्हज्या हांचो आजो भिकणा पुडेकार. तो जात्रेक बसून भिकणाचे पुडे विकतालो. मागीर म्हज्या हांचो बापूय उज्वल पुडेकार. तो देवळा भायर बसून उजवातीचे पुडे विकतालो. आनी आतां हांव आनी म्हजे हे आमी साखरपुडे करता. साखरपुड्याचो सगळो मॅनेजमेंट रायट फ्रॉम मुदी, कपडे, डेकोरेशन, जेवण सगळें आमी पळयता. साखरपुड्याक गोंयाचे